Like, subscribe, and get notified. Transport Minister Marvin Godino has said that the regularization of new Vadim Housing Board tenements is at the final stages. After the cabinet decision, they will be regularized. A third meeting of stakeholders was held and Housing Board Chairman Jeet Arolkar was present. वर्सान म्हाका दिसता गेल्या 40 वर्सां लोक रावता आनी केन्ना म्हणजे ती लिगलायज जावना, तांकां ओनरशीप मेळना, तेंचे ते सदांच मागणी आशिल्ली. आतां फायनल स्टेजी आमचे पावल्ले आसा. लास्टाक ते कॅबिनेटी वचोन कॅबिनेट पास करतकूच तांकां अलॉटमेंट लेटर मेळटलें. हें आमी जाता तितले बेगीन करपाक प्रयत्न करता. बाबजी तारोलकरा बरोबर तेजे सगळे हावजिंग बोर्ड ऑफिशियल्स आसा. आमचे म्युनिसिपालिटी तर्फेन आमचे बाब गिरीश बोरकर आसा, हू इज द चेअरपर्सन. CO is there and all his other officials. That we have come to a practical way to move forward, which will be possible to implement. हें केल्यार ते इतले वर्सांचे प्रॉब्लेम सॉल्व जातले. आनी इश्यू आसलो तो आमचो हावजिंग बोर्डाचे जे न्यू वाड्यार प्लॉट्स आसले आनी ते आमी ऑफिशियली अलॉट करूंक नाल्यार गेली 40 वर्सां थंयसरले जे स्थानीक आहात ते सफर जाताले. आनी आमचो ऑनरेबल पंचायत मिनिस्टर एवरी टायम फॉलोअप करतालो आनी आमची आयज ही थर्ड मिटींग आनी खरें बरें दिसता. सगळे ऑफिशियल्स बसल्यार, म्युनिसिपालिटीचे बसल्यार, तशें आमच्या हावजिंग बोर्डाचे आनी मिनिस्टराच्या एफर्ट्सान आयज खंय तरी तांकां जस्टीस मेळटली असो होप दिसता. कित्याक आयज आमच्या हावजिंग बोर्डान कंटिन्युअसली जे फॉलोअप करून तेंचे कडेन कॉर्डिनेट करून आयज ऑलमोस्ट म्हाका दिसता थर्ड मिटींग एंड फायनल स्टेजीचेर पावला आनी बेगिनात ते कॅबिनेटाकूय येवपाचे आहात. कित्याक जुवारी नगरान आमी जे फॉलोअप करून तांकां जस्टीस दिली, म्हणजे काल कॅबिनेटान एप्रुवलूय मेळ्ळें. तशेंच हे हांगासर न्यू वाड्याचेरूय तांकां बेगिनात बेगीन मेळटली. ताका लागून सगळ्यांनी म्हणजे जितले 544 प्लॉट्स आसात आनी थंय रावतात, स्थानीक रावतात, It's a carnival. Oh, viva carnival. Oh, it's a carnival. Carnaval é todos puxa, só que